हे काय ना हॅरेसमेंट ही केस खंयसर स्टँड जावपाची ना. आमी जाणा हेच्या पयलीं असले कितले केसी आमचे भायर पडलेले आहा. बट लोकांक आफोवन लोकांक त्रास करप हांगा बसवप. आतां आमकां 11 आपयल्ले, आतां कितले जाले ऑलमोस्ट दोन जाली. ते 3 वरां मागीर परते तूं घरा कडल्यान येतलो वयतलो म्हणजे तुजो फक्त टायम वेस्ट करपाचें काम चल्लां. आतां हे असले समन सगळे लोकांकूय जे 1,500 तेंच्यांनी घातला, तांकां 1,500 कोणाक आपणाक जाय तांकां धाडटले. आतां थोडो एकटो आमचो आदित्य देसाय येयल्लो, ताका तो त्या प्रोटेस्टाक नासलोच तरी ताका थंयच्यान नोटीस पावली. म्हणजे अशें आपणाक जाय तशी मन घडोवन बसोन बंगल्यार बसोन सगळें फायनल जातलें, नांवां डिसायड जातलीं आनी मागीर ते केसी चलतले. तो BJPचो फंडा आसा, कित्याक आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा आनी इलेक्शनाक जे भुरगे दुसऱ्या पार्टींक लागून काम करता. आतां त्या प्रोटेस्टाक सगळे गोंयच्यान लोक येयल्ले, सगळे पॉलिटिकल पार्ट्यांचे कार्यकर्ता आसले आनी आतां इलेक्शन आसा. सो इलेक्शनाक तांकां मागीर त्रास करप, मागीर तांकां हाडून हांगा बसोवप, हे सगळो फूल मास्टर प्लॅन तयार केल्लो आसा. आनी हो BJPचो हो नवीन प्लॅन न्हू. आमी IITच्या आंदोलनाच्यान पळयता असलेच कितले फावट पुलीस स्टेशनार आमकां बसयल्ले आसा, कितले वरांचे वरां दिसाचे दीस बसयल्ले आसा आनी असले केसी घातलेले आसा. नथींग न्यू. फक्त लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की हे थोडेच म्हयने उरला, 8 ते 10 म्हयने ह्या सरकाराचेर उरला. सो जितले त्रास काडपाक जाय ते 8 ते 10 म्हयने काडया आनी मागीर सरकार बदलया. जर सरकार बदलूंक ना जाल्यार फुडलीं 5 वर्सां असलेच केसी न्हू, हेच्याकून भयंकर केसी जो सरकार घालतलो. कित्याक न्ही आनी गोंय दवरपाचें ना. आनी गोंया खातीर जेन्ना झगडपाक वयतले, गांवा खातीर लोक वयतले, तेन्ना आनीक डेंजरस केसीस आनी सिवियर केसीस लोकांचेर पडटले. सो 10 म्हयने त्रास जाता, मागीर सरकार 100% चेंज जाता. कितें विचारलें तुमकां एक्झॅक्टली? कसली इन्क्वायरी? कितें इन्क्वायरी म्हणजे काय ना, बेजीक क्वेश्चन की प्रोटेस्ट केन्ना जॉईन जालो, तूं वयतना तुमकां पुलिसांनी हाडयले काय ना, हे सगळें कितल्यांक तुमी गेले, बेजीक क्वेश्चन आसले व्हडले काय ना. पूण टायम वेस्ट जाला, इतलेंच टायम वेस्ट लोकांचो. आतां आमचोच न्हू, आमकां तर समजता. पूण जे लोकांक अजून केन्ना केसी लोकांनी घेवंक ना, केन्नाच पुलीस स्टेशनार पावूंक ना, तेंच्या घरा जेन्ना 3-4 जाण पुलीस पावतले, ते नोटीस घेवन पावतले, तेन्ना तो एक भयाचें वातावरण निर्माण जाता फर्स्ट टायम जेन्ना जाता तेन्ना. सो हे लोकांक जे आतां जे सामान्य गोंयकार जे आपल्या गांवांक लागून झगडटले, तांकां भंय घालपाक लागून 4-5 पुलीस एक गाडी धाडप, 5-6 पुलीस घरा येतले, नोटीस घेवन येतले. म्हणजे घरान मागीर तो भंय निर्माण जातलो की आमच्या बाबा फुडल्या फावटांनी आमी प्रोटेस्टाक वचपाचें ना, आमी भायर सरपाचें ना. सो एक हो भंय घालपाचो प्रयत्न BJP सरकार सद्या करता. पूण लोकांक इतलेंच सांगता की हांकां भिवून चलपाचें ना. जर आमी हांकां भियाले, पुलिसाच्या नोटीसीक जर भियाले आनी हांगा येवपाक जर भियाले जाल्यार आमचो गांव उरपाचो ना. एक चळवळ आसा, ही क्रांती आसा. आमचें जशें लिबरेशन 1961 लढो जाल्लो, तसोच हो दुसरो एक लढो आसा. कित्याक आयज आमी गोंयकार जर पळयत जाल्यार आमी खंय तरी दिल्लीकारांच्या हातीन आमचें गोंय वचत आसा. हे स्टॉप करतले, हे बंद करतले जाल्यार आमकां भायर सरपाक जाय, हे फायट करपाक जाय, झूज दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता लोक जे भायर येवन विश्वहिताच्या घरा कडेन मार्च केलो लोकांनी, म्हाका दिसता लोक सामके आतां लोकांनी मनाची तयारी केल्ली आसा की अशें कितेंय जावं, आमी आमच्या गांवांक लागून, आपल्या अस्तित्वाक लागून भायर सरतले. तुमकां FIR कॉपी दिल्या? FIR कॉपी आमकां सद्या PDF आसा आमच्या कडेन. ओके. आनी ही केसी हे जी समन जे आसले ते घरा कडेन काल आमच्या घराक कोण नासलो, तेंच्यान दारार लावन गेले. आतां म्हाका दिसता 10-1 जाण आसतले सद्या तरी, जाले 10-12 जाण जाला आसतले. बाकीच्या पुलीस स्टेशनार खंय गेल्यार खबर ना. तेंच्यांनी एडवोकेट अमितूय आसा हांगा. सो दुसऱ्या पुलीस स्टेशनारूय लोकांक आपयल्ले, आक्षी आपयल्ले आनी खंय. सो तेंकां सगळ्यांक हांगा आपयले. कित्याक पुलीस हांगा हें जालां जाल्यार, हांगा रजिस्टर जालें जाल्यार सगळ्यांक हांगा दाखोवपाक जाय. फाल्यां तुमी हांगा म्हापशाच्या मनशाक काणकोण आपयतले, आनी खंय ओल्ड गोवा आपयतले, आनी खंय सांग्यार आपयतले. सो तशें जावपाक फावना. सो खंय ते एकीच कडेन जावपाक जाय. आनी ते ऑलरेडी एडवोकेट अमितान तो PI कडेन उलयल्लो आसा आनी त्या रितीन सद्या हांगाच सगळ्यांची स्टेटमेंट घेता. आतां एक करून सगळ्यांक पावत रावतली सांग. ही खंयची लोक बाकीची आसा ती? ही आसा ती खंयची काय म्हणटा लोक हांगा डिफरंट आसा ती. हांगा आमचे पार्टीचे मेंबर्स ते हांगा येयला. पूण हांगा सद्या तरी समन हेजो पार्टी म्हाका येयला. आमच्या रोहनाचें नांव आसा, रोहनाकूय पावतलें. आदित्य देसाय भितर आसा, पूण आदित्य त्या टायमार तो नासलो. सो तिणी ऑलरेडी आपले स्टेटमेंट केल्ले आसा. मनोज, आतां हे वेरेशा गयाणे CMन सांगलेलें म्हणजे कोणाचेर FIR रेजिस्टर जावचें ना आनी आयज सगल्यांचेर FIR हें जाता. सो तेच परी आतां हितून हाका एसेंब्लीक हो इशू डिस्कशनाक घेवपाचो आहा. सो तुका दिसता हो इशू डिस्कशनाक घेवन सक्सेस जातले काय म्हूण? कित्याक हें सामकें जावपाक जाय. कित्याक लोकांचो प्रेशर ह्या सरकाराचेर सद्या पडलेलो आसा आनी लोकांनी तो प्रेशर तसोच माउंट करून दवरपाक जाय. कित्याक हे 39 एज जो मेरेन वचना तो मेरेन काय जावपाचें ना. जर फिगर पळयत जाल्यार भंय दिसता. आयज आमचे काल मिटींग घेताले, आमकां पयलें की तिगे आमचे नंबर
2 आसा लँड कन्वर्जनान. ओल्ड गोवा सध्या नंबर 1 आसा आनी कोरगांवांतलो गांव जो सामको पेडण्याचो खेडेगांव एक, पूण त्या गांवांत सुद्दां नंबर 3 लँड कन्वर्जन जाल्लें आसा. सो हें खंय तरी लोकांनी विचार करपाक जाय. सरकाराचेर आपले आमदार जे आसा रिस्पेक्टीव MLAs आसा तांकां तेंचेर प्रेशर घालपाक जाय. तांकां सांगपाक जाय बाबा तुमी हें कितें करतात, हें एसेंब्लीन तुमी आतां जी डिस्कशन जातलें तेन्ना 39A ओपोजान तुमी उलया, तेच्या सपोर्टान तुमी उलोवची न्हू म्हणून सगळ्यांनी आपल्या आमदारांक सांगपाक जाय. कित्याक डिस्कशन जातलें म्हणून CMानूय सांगलेलें आसा, स्पिकरानूय सांगलेलें आसा, प्रॉमीस केल्लें आसा. मागीर तेंच्या BSc मिटिंगेकूय ते डिसायड जाला. सो ते जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. फुडें करिना जाल्यार BJPची फटींगपणां आसतली. एज युजल ते फटींगपणां करीतूच आसा. पूण पळोवया लोकांच्या प्रेशरान केलें जाल्यार बरें आसा. आनी केलें जाल्यार सगळ्या आमदारांनी गोंयभरच्या, ते मागीर ऑपोजिशन आसूं नाल्यार रुलींग आसूं, तेंच्यांनी 39A ओपोज करपाकूच काम करपाक जाय. कित्याक प्रत्येक गोंयकार ही एसेंब्ली सामकी नजर लावन आसतले आनी सामकें आयकतले आनी सगळे सामकें पळयतले जाल्यार आमचो आमदार म्हणजे स्वताचो आमदार आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो 39A ओपोज करता काय ना, काय सपोर्ट करता, तेजे तोखणाय करता, कितें करता, हे सगळे लोक नजर दवरतले आनी आमदाराकूय फुडें क्वेश्चन करतले. आनी कोण